सध्या आसा शिरांत खांडेपार कोडरा म्हणटा थंय सध्या राती हांगासर एक मर्डर जाल्लो आसा आनी हो मर्डर जो आसा हो अशा म्हायती कळटात की मेवणो आनी भावोजी हांच्या मदीं राती खंय तरी भरपूर सोरोप येवन झगडी जाली आनी झगडी जाल्या उपरांत हो खंय तरी जो आसा हो मर्डर जाल्लो आसा। जी आमकां म्हायती मेळटा ते म्हायती प्रमाणे जे दोग जाण जे आसा हे हांगासर कुळागर राखपा खातीर आशिल्ले आनी म्हाका दिसता 2 ते 3 म्हयने जाले हे जे येवन हांगासर रावताले आनी कुळागराची देखभाल करताले। जेन्ना आमकां अशा पद्दतीची गजाल कळटा ती म्हटल्यारूच जेन्ना हे कोणें जे कृत्य केल्लें आसा तेका सध्या पुलिसांनी खंय तरी अरेस्ट केल्लो आसा अशें म्हणून सद्याची म्हायती प्रमाणे आमकां हांगासर येयल्या उपरांत आमकां कळटा। पूण सांगपाचो मुद्दो एकूच तें म्हटल्यार जेन्ना अशा पद्दतीचे लोक जेन्ना भाड्याक दवरता आसत जाल्यार तेंची खंय तरी सगळी विचारपूस तो पियेता कितें करता हेची सगळी विचारपूस करून जी आसा हांकां खंय तरी भाड्याक दवरपाची गरज आसा। जेन्ना आमी ह्या स्पॉटाचेर हांगासर आयले तेन्ना ह्या स्पॉटाचेर हांगासर रेंज न्हू कितेंच हांगासर ना। जर कोणाक कॉन्टेक्ट जावं कितें करतलो जाल्यार अशा परिस्थितीन जेन्ना कोण तरी अशा जाग्याचेर दवरता तेन्ना तो मनीस जो आसा हो विश्वासूच मनीस जाय पडटा। पळयत रावात कोडरा साकून हांव दिनेश नायक।